कन्झम्पशन वाडोवपाक टॅक्स कमी करप हो एक बरो उपाय. पूण हो डिमांड जो वाडच ना तो केन्नाच्यान प्रॉब्लेम डिमॉनिटायझेशना साकून. 7 वर्स जाली गव्हर्मेंट उपाय काडटा पूण सगळे फेल. लेटेस्ट उपाय म्हणतो एक 7 लाख इन्कम टॅक्स आशिल्ले ते 12 लाख केले. आतां ताजो फायदो कितलो लोकांक? 2 कोटी लोकांक. बाकी 138 कोटी लोकांचें कितें? ताजी कांयच चिंतूना. आतां GST काडल्या, सेंट्रल गव्हर्मेंटान बरोबर स्टेट गव्हर्मेंटाकय घेतला कारण स्टेट गव्हर्मेंटाचे इन्कम कमी जातलें. आतां मेन प्रॉब्लेम कितें? टॅक्स कमी जाता ते 5%, 10% जाता पूण तांकां इन्कमूच ना जाल्यार मिडल क्लास लोक पुअर जातात. पुअर लोक BPL सकयल वतात. डिमांड खंयच्यान वाडटलो? तें पयलीं एड्रेस करूं जाय. इन्कम्स ऑफ 138 कोटी, नॉट ऑफ 2 crore पीपल इज द प्रॉब्लेम.